आयचे या कॉर्नर मिटिंगेक आमचे मध्ये उपस्थित आहात कुडचडेचे लोकप्रिय आमदार श्री निलेश काब्राल सर, कुडचडे मंडळाचे अध्यक्ष माझे मित्र मनोज नाईक, या वाठाराचे सरपंच कविता बाय आणि ज्या मनशाचेर पार्टीन दुसरेंदा विश्वास दवरलो तुमचो आमचो सगळ्याचो उमेदवार श्री सिद्धार्थ श्रीनिवास गांवस देसाई. म्हाका दिसता आमच्या ह्या सरावंडिंगा भितर सावड्डे कुडचडे आनी केपें पळयलें जाल्यार जे फाटले झेडपी आशिल्ले ते सगळे झेडपी हे फाटी उरला म्हणटा फक्त एकटूच सिद्धार्थ गांव देसाई आसा आनी बाकीचे जे झेडपी पयलीं आशिल्ले फाटली टर्मा भितर आशिल्ले मागीर सगळ्याल्यो टिकेटी मागीर फाटीन कट केल्ले आसा. ताका लागून आमकां सिद्धार्थाची पयली कॅपेसिटी पार्टी भितर कितली हांवें कळोवन चुकता. ताका लागून हांव सगळ्या कडेन मागता की तुमी ताका आयज आयज जेन्ना सिद्धार्था बद्दल उलयतलो सर सदां म्हणटा की हांव म्हणटा की तो तकलेर झेल दवरून भोंवता, मिनींग तो सदां थंड आसता. ही ताची क्वॉलिटी आहा. तशी आमच्या आमदाराची क्वॉलिटी बरी आहा की तो खंयचें काम आपूण स्वता जावन करून हाडटा. दुसरें म्हणल्यार ताका प्रत्येकाचे जे आमचे कॉन्स्टिट्युशनचे मनीस आसा सगळ्यांचे नांव बरें खबर आसता. सो प्रत्येक मनशाचे ज्यो क्वॉलिटी आसतात त्यो क्वॉलिटी तांकां सदांच बऱ्या पडटा. सो सिद्धार्थ बाबान हे क्वॉलिटी मुखार सगळ्या म्हाका दिसता ओपोजिशना भितर सुद्दां ताचें नांव आसा की सिद्धार्थ हो सगळ्याचो फ्रेंड अशी तरेची आमी सोशल मिडियाचेर आसता पळयता, खूब जाणांचे व्हिडिओ पळयता आसता. आनी ह्या भागा भितर जो शेल्डेचो भाग आहा थंयसर म्हाका दिसता ओपोजिशनाचो अजून पर्यंत कांय प्रभाव ना. कोण कॅन्डिडेट हालींच डिक्लेअर जाले, हाचे पयलीं डिक्लेअर जाले तांचे कांयच आमकां मिटिंगूय पळयना, ते कोणाकूय गाठी बेटी पळोवपाक दिसना. आयज आमदार उलयतालो की आमचो जो देशाचो पंतप्रधान आसा नरेंद्र मोदी ताका व्हडल्या भितर एक ताची नामना जावं आसा, एक ग्रेट लिडर, वर्ल्ड लिडर म्हणटा मानता आमी. आनी ताणें खूब अशें डिसिजन घेतलें आसा. हालींच आमकां आमचे जे निर्मला सावंत आसा जेन्ना आमचें बजेट जालें तेन्ना आमकां जे टॅक्स रेजीम आशिल्ले ते 12 लाख आमकां जो कोण जोडटा ताका टॅक्स फ्री आसा. 12,75,000 दिसता म्हाका जेन्ना स्टँडर्ड डिडक्शन दिलें जाल्यार. सो हो जो मनीस 12 लाख जो जोडटा ताका 0 टॅक्स आसा. ताजे नंतर हालींच आमकां दिवाळी गिफ्ट आमकां जीएसटीचे गिफ्ट दिल्लें आसा जे 28% वयल्यान 12% हाडले आनी 12% थोडी 0चेर हाडले. फॉर एक्झाम्पल इन्शुरन्स आसतलो, इन्शुरन्सा म्हाका दिसता बाबा बरो आसतलें की चडसो इन्शुरन्स आतां जीएसटी काडले आसा. अशी खूब अशी वस्तू आहा तांकां 0% जीएसटी आसा. आयज आमची इकॉनॉमीक व्हडल्या भितर 4थ्या क्रमांकाचेर आहा आनी इमिडिएटली अशें प्रोजेक्शन आहा की 2028 आमी जर्मनी आमचे मुखार जे आसा तेका आमी क्रॉस करतले. US, चायना आनी जर्मनी हांचे फाटल्यान आमची इकॉनॉमी आसा 4.19 ट्रिलियन. सो हें कित्याक पॉसिबल जावन आसा. आमचो जो देशाचो लिडर आसा ताका एक विजन आसा. तेच भशेन आमचो गोंयचो जो आमचो चीफ मिनिस्टर आसा, आमचो कुडचड्या वयलो आमदार आसा, हांकां सगळ्यांक विजन आसा आनी त्या विजना लागून आमी तांचे हात बळकट करपाची गरज आसा. आनी आयज आमचे तुमच्या सगळ्याचे कर्तव्य जावन आसा. जेन्ना 20 तारखेर आमी म्हणटात 20 तारखेर इलेक्शन डिक्लेअर जाल्लें आसा आनी तुमी सगळ्यांनी सकाळ फुडें वचून मत करपाचें. तुमचे जे फ्रेंड आसात तुमी मारतले, तुमचे सोयरी आसतले, तुमचे फ्रेंड आसतले, ह्या वाड्या वयल्यान दुसरी वाड्यार पंचायती भितर आसतले तांकां सगळ्यांक सांगपाचें की आमी भरघोस मत प्रत्येकान वचून आपलें मतदान करपाचें. आनी सांजची मायताची जेन्ना उरता तेन्ना कोणी मत केलें ना तांकां आमी सांगचें पडटलें आनी टोटल वाड्याचेर प्रत्येक वाड्याचेर आमी लीड घेवन आमचो जो उमेदवार आहा ताका भरघोस मतांनी निवडून दिवया इतलें म्हणटा आनी सगळ्यांक देव बरें करता. देव बरें करता.